भाई नमस्कार, तुमचे खूप खूप स्वागत असा. आम्ही आज स्पेशली मानसिकाचेर मानसीक म्हणतात ऍक्च्युली हेल्था रिगार्डिंग मानसीक जे प्रॉब्लेम आता त्याच्या रिगार्डिंग उलोवपाचे सायकॅट्रिक तुम्ही सब्जेक्ट ऍक्च्युली खूप एक्सप्लोर केला, खूप लोकांक हे करता सुद्धा. आणि तुम्ही सोशल रिलेटेड खूप कामां करतात. सोशल वर्क म्हणा, सोशल रिगार्डिंग जितले खूप असतात स्पेशली युथा खातीर इन्स्पिरेशन असतात. सो म्हाका सुरवातीकूच एक प्रॉब्लेम विचारपाक जाय, प्रश्न असो प्रॉब्लेम असो म्हटल्यार की सायकॅट्रिक हेजो ऍक्च्युली अर्थ कितें सामान्य भाशेन. कारण आम्ही गुगलार मारला की रेकॉर्ड येता, एकेदा कळना, युट्यूबाचेर सगळे वेगळ्या वेगळ्या पद्धतीन एक्सप्लेनेशन दिल्ले वयता. सो सायकॅट्रिक हेजो अर्थ कितें हांगातल्यान सुरवात करपाक जाय. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. तुवें म्हणजे बरो प्रश्न विचारलो, म्हणजे सायकेट्री म्हणजे कितें. आतां आमी इंग्लिशीन म्हणत जाल्यार तेका खुबशे तेगेले जी दुयेंतां आसा आमी तेका मानसीक आजार म्हणटा. म्हणजे कशें एकलो मनीस फिजिकली तो एक सामको बरो दिसता आनी तेजे कशें मानसीक आजारा कारणान तो मातसो डिस्टर्ब जाल्लो आसता. ते लोकांक केन्ना केन्ना कळना. लोक कशें करता की मानसीक फिजिकल आजार तेका जाला म्हणून खंय तरी तो डिस्टर्ब आसा. म्हणजे ते मानसीक कितें ते लोकांक म्हणजे तेजो अवेरनेस इतको जावपाक वचना. आनी थोड्या गांवगिऱ्या वाठारांक हेजो खबरूय ना कितें आसता तें. एक्झॅक्टली गांवगिरी वाठार तुम्ही शब्द घेतला त्या बरोबर तो म्हणता की गांवगिरी वाठार कळपा खातीर हेजो अर्थ कितें किंवा आमी कशें लोकांक समजोवंक शकता, कित्याक तेका भायल्यान दिसना आमकां ते एक्झॅक्टली कितें हें सांगपाक शकता एक साद्या शब्दान, जेणे गांवांतल्या लोकांक सुद्दां कळटलें अशें. पळय सायकॅट्रीक तूं आतां दुयेंतां म्हणटा पळय ती खुबशीं आसा. साद्या भाशेन तुका सांगपाक गेलो न्हू, जी आमचे कडेन चडश्यो केसीस येता त्यो भिरांत दिसता म्हणटा पळय आमी आयकलां. पयलींच्यान आमकां भंय दिसता म्हणटा तें आयकलां. हेका टॅक्निकल वर्ड केन्ना आमकां कळ्ळो जेन्ना ह्या फिल्डान जेन्ना स्टडी केली. आतां आमी तेका एन्जायटी म्हणटा, मागीर फोबिया म्हणटा, सोशल फोबिया म्हणटा. मागीर आतां आनी कसो आसा उदासीनता, तेका डिप्रेशन आमी म्हणटा पळय, त्यो केसी येता आमचे कडेन. मागीर सबस्टन्स एब्यूज म्हणजे अल्कोहोल जे रिलेटेड आसता, नाल्यार आनी कितें म्हणजे जे ड्रग हे बीन जावन आसता पळय, स्मोकींग ड्रग्स हे केल्ले त्यो केसी आमचे कडेन येता. ह्यो गांवाच्यो येता, सिटींच्यो येता. मेजर खंयचेले आसा, सिटींतले काय गांवांतले? तशें ना. आतां पळय हांव काम करता तें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव. सो आमचो प्रोजेक्ट आसा डिस्ट्रिक्ट मेंटल हेल्थ प्रोग्राम. सो मे बी 1962 हो चालू जाल्लो. आनी तेजो मेन हेतू कसो आसा की गांवान आमी आतां कशे वेगवेगळ्या PSCनी वयता. PSC म्हणजे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा पळय थंय वयता. तुका आतां सारको टायम टेबल सांगपाक म्हटलें जाल्यार एक आमी अंदाज रफली धरलो हय जाल्यार. रफली आमी पयलो आनीक तिसरो मंगळार फोंडा आसता आयडीन. मागीर दुसरो आनीक चवथो मंगळार जो आतां फाल्यां येवपाचो आसा तो आमी कुडचड्यार आनी सांग्यार आसा. म्हणजे हे सामके सांगे बीन म्हणटा सामको हे गांवगिरो हे. मागीर आमी काणकोण वयता शुक्रार, पयलो आनीक तिसरो शुक्रार. आनी दुसरो आनीक चवथो शुक्रार आमी लोटली आनी कांसावली ह्या भागान वयता. आनी चवथो केप्यां PSCन. अशेंच नॉर्थ सायडीकूय तेंचो आजिलो हॉस्पिटलान तेंचोय प्रोजेक्ट चालू आसा, तेवूय वयता. सो मेन तेंचें कशें आसलेलें की तेंचो कशें आसलेलें एम की जे अशे गांवांनी वचप, दुसऱ्या वाठारांनी वचप, जे करून जे थंय मानसीक आजारी कोण लोक आसा पळय तेंचे कडेन मॅक्झिमम फेसिलिटीज ह्यो गव्हर्मेंटाच्यो कश्यो पावयतल्यो हो हितून ते पण काम एकदा करता. एकूच धपक्यान भाई सगळे लोक ओपन अप जायना न्ही, तुम्ही न्यू असता त्या लोकांक, लोक सांगपाक भियेतात. म्हणून हेका आपूण कित्याक शेअर करू, इन शेअर करता तिसऱ्या मनशान सांगितलं जाल्यार असल्या लोकांना तुम्ही काय डील करतात. कारण एकूच हितून कोण ओपन अप जायना आनी एवरी टायम वचपाकूच पॉसिबल जायना. सो त्या टायमार त्या ड्युरेशनान कशें कितें करतात. कशें आसता एक स्टिग्मा हो सगळे कडेन आसता मनशाक. म्हणजे तूं आतां गांवांनूच म्हणनाका, शहरान सुद्दां आसता. आमचे कडेन आतां बेश्टो उद्या कोणी उलयलो न्हू आमच्या OPD कडेन जाल्यार भायर कोणाक तरी दिसता की हेका कितें तरी आजार आसा म्हणून येयला म्हणून. त्या भंयान खुबशे जाण येवपाक करिना. आनी तूं आतां म्हणटा पळय तें ओपन अप आमचे कडेन कशें जाता, खंयचे गोश्टीक कसो एक रेपो बिल्डअप म्हणून एक स्कील आसा जी आमकां सोशल वर्कान आमकां जेन्ना PG टायमाचेर शिकयल्ली आमकां. जाल्यार तितून कसो तूं जाता तितको तेजे कडेन एक तराचो रेपो बिल्ड करप, जे करून तेका कॉन्फिडन्सान घेवप. म्हणजे तूं बऱ्या जाग्यार येयला, तूं जितको आमकां तुज्या बद्दल जें सांगतलो, तुका कितें त्रास आसा सांगतलो, तेर आमी खंय तरी सोल्युशन हाडटले आनी तें तुकाय बरें, तुज्या फॅमिलीकूय बरें आनी
गांवांकूय बरें म्हणजे खंय तर रावता तेवूय बरें. पण भाई एक हो हम्म, पॉयंट जाला की तुमच्या वांगडा डिस्कस करप सगळेच हम्म, जाण ओपनली येवंक मेळनात किंवा सगळ्यांक शेअर करपाक मेळना आपले हम्म, प्रॉब्लेम. हम्म, जर ते आपल्या फ्रेंड्सांक सांगतले किंवा घरान कोणाक सांगतले ते कशे ओपन अप जावंक शकता किंवा हेजो हांव दुसऱ्या कडेन प्रश्न विचारता की आमी तेंच्या कडल्यान कशें जाणून घेवप तेंचे प्रॉब्लेम्स. कारण प्रत्येक फावटी हम्म, ते भायर सरतले तेजी हें ना न्ही. हम्म. सो तेन्ना कशें कितें केलें बरें? पळय 2 गजाली आसा. एक तरी ते आतां कशें पयलीं बीन कशें जातालें की घरान आतां चेडूं मनशाक कितें जाता जाल्यार ते कशें आवयक शेअर करताले, बापायक तरी सांगपाक वचनासले. तशेंच आतां घरान समज तर अशें कितें आसा जाल्यार एकले तरी घरांतल्या मनशाक तेणी कळोवंक जाय नाल्यार फ्रेंड्स कोणी क्लोज आसा तेका. जे करून फ्रेंड्स खंय तरी येतलो आनी जी आमची एक मल्टी डिसिप्लिनरी एक टीम आसा म्हणजे तितून सायकॅट्रिस्ट आसा, कम्युनिटी नर्स आसा, हे सगळे चडशे हॉस्पिटलांनी आसता. मागीर सायकॅट्रिस्ट, सोशल वर्कर, क्लिनिकल सायकोलॉजिस्ट तेंचे कडेन ही डिस्कस जातली खंय तरी आनी तेका मागीर आमी आमचो कसो आमी डायरेक्ट म्हणना की हेका डिप्रेशन जाला, हेका एन्झायटी आसा, हेका आनी कितें हॅलुसिनेशन ते डेल्युजनल डिसऑर्डर. आमचे कडेन कशें आसा की आमकां DSM म्हणजे एक स्टॅटिस्टिकल आमची ती हें आसा एक तेका आमी म्हणटा ICD म्हणजे इंटरनॅशनल क्लासिफिकेशन ऑफ डिसीज तसो DSM म्हणून आसा. तर तितून जी क्लासिफायड जी डिसऑर्डर आसा पळय सिम्पटम्स आनी ती कितें सांगता ती ते आमी त्या स्केली प्रमाणे तेजे मागीर डिसऑर्डर ठरयता. एक युथाच्या पॉयंट ऑफ व्ह्यून थोडेशे प्रश्न म्हाका विचारपाक जाय. हम्म, युथ म्हटले की एक मेंटल प्रॉब्लेम खूप जातात. हम्म, ते अवॉइड करपा खातीर सोशल मिडिया, मोबायल हम्म, किंवा खंय तरी खंय इन्वॉल्व जाता. हम्म. हांगासून युथ आपले प्रॉब्लेम जे आपल्याक प्रॉब्लेम जाला हे जाणून फर्स्ट कशें घेतले, अवेअर कशें जातले? तूं म्हणटा म्हणजे एडिक्शन म्हणटा तूं? हय म्हळ्यार खंय तरी आपले प्रॉब्लेम हय. तांकां आसा, मेंटली प्रॉब्लेम आसा ते अवॉइड करपा खातीर ते खंय तरी इन्वॉल्व जातात. हम्म, ते विचारपा खातीर. हम्म, अवेअर जायना, तेच्या कडल्यान पयस धांवतात. त्या हम्म, टायमार हम्म. कशें कितें करतले? पळय यूथ आतां खंयचीय गजाल पाड केन्ना जाता सांग ती अती कितें करपाक लागता पळय. आतां मोबायल सुद्दां तूं म्हणटा पळय एडिक्ट जाल्ले आसा. खुबशे यूथ आमचे कडेन येता ते पोर्नोग्राफी तितून एडिक्ट जाल्ले आसा. सो हो प्रॉब्लेम केन्ना येता ते जेन्ना स्वताक तेजो त्रास जावपाक लागता आनी तुज्या सायडीक कोण आसा पळय तेंकाय तेजो प्रभाव खंय तरी पडटा. तर त्या टायमाचेर त्या मनशान चिंतूंक जाय की आपली सद्याक पयलीं कसो आसलेलो तसो आपूण सद्याक ना. आपली खंय तरी लायफ ही मातशी डिस्टर्ब जाल्ली आसा. आपूण खंय तरी जे हे प्रोफेशनल जे कोण आसा मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल एक तरी तेंचे कडेन आपूण वयतलो नाल्यार घरा भितून खंय तरी आपूण डिस्कस करतलो. पण ऍक्च्युली युथ पोर्नोग्राफी म्हटल्या प्रमाणे युथ ऍक्च्युली पोर्नोग्राफी कडे एडिक्शन कित्याक जाता किंवा एडिक्ट कित्याक जाता? हय बरो प्रश्न केलो तुवें. आतां एडिक्ट जावपाचें कशें तुवें आतां आमी खुबशे मुवीन दाखयला पळय आमच्या ब्रेना भितर खूब तरांची कॅमिकलां आसता. एक 4 तरांची आसा ती डोपोमाइन म्हणटा ते आमी आयकलां. हॅप्पी हार्मोन मागीर सेरोटीन मागीर ऑक्सिटोसीन आनी एक आसा एंट्रोफील कितें तरी. सो अशी ही 4 तरांची आसा. भितून कशें आसा डोपोमाइन म्हणटा तो हॅप्पी हार्मोन. आमी कितें केलें न्हू कितें आतां जेवण सुद्दां जेयता तितून आमकां जी बरी एक तरांची खुशी कशी मेळटा म्हणजे हॅप्पी जाता आमी. हें सुद्दां आतां एडिक्ट जावपाचें कारण कितें की ते आतां खंयचेंय कार्य करता म्हणजे तूं आतां मोबायलूच स्क्रीन एडिक्ट म्हटलें न्हू आतां जाल्यार तितून तांकां एक तो हॅप्पी हार्मोन तांकां रिलीज जाता आनी ते रिलॅक्स फील करता. मागीर तो तेंचे कडेन इतके तेंचो हें जाता की तांकां ते परत ते करीनशें दिसता आनी तो मनीस एडिक्ट जाता. सेम खंयच्याय गजालीन तशेंच. तूं आतां अल्कोहोल म्हटलें, सबस्टन्स म्हटलें, ड्रग्स सुद्दां कसलें एडिक्शन हें तशेंच जाता. आतां हे समज जाता जाल्यार हम्म, तेंचे अवेअर कशें जावपाचें किंवा हेच्या कडल्यान पयस कशें सरपाचें हम्म. युथांनी? तेच सांगता न्हू म्हणजे हें जावन समज तर तो स्वता कडेन तेका कितें तरी त्रास जाता जाल्यार तेणी स्वता सेल्फ एनालायज तेणी पयलीं जावचो पडलो आनी थंयच्यान कडेक सरप तेणी. आनी दुसऱ्या तो सायडीन डायरेक्ट सरचे ना. तो खंय तरी डिस्कस हें जातलें ना रे. आनी दुसऱ्या सायडीन भाई जर कोण तरी ऍक्च्युली एडिक्टेड आहा पोर्नोग्राफी खातीर आनी आमकां खबर आमी तेका कशें भायर काडटले दुसरी सायड पयली जाल्यार? कारण सायकोलॉजिस्टा कडेन हय. व्हरप तो एक भाग वेगळो कारण तो येतलो हेजी गॅरंटी ना. तो म्हणटलो ना आपण एवॉयड करतलो. हय. सो त्या टायमार आमी तेका कशें डील करप त्या सिट्युएशनान? तेका सांगप म्हणजे हेजे बरे इफेक्ट कितें आसा, पाड आसा, कितें तें तेका जाता तितकें तुवें आतां एक्सप्लेन करप. आतां तुका बरी गजाल म्हटल्यार आतां म्हाका दिसता आतां 2 वर्सां जालीं गोव्हर्मेंटान टॅली मानस म्हणून एक प्रोग्राम लॉन्च केला. तेजो नंबर आसा टोल फ्री नंबर 14416. सो तुका तें कशें घर बसल्या तुका समज कितें त्रास जाता मानसीक आजार जाल्यार तुवें त्या फोनाचेर उलोवपाक जाता. तुका इन पर्सन थंय येवपाची गरज ना.
तूं फोनाचेर सुद्दां हेल्प घेवपाक शकता. पण ते कितले सेक्युअर आनी सेक्युअर आसा? पण म्हणजे आमकां भंय दिसना आमचो डेटा खंय तरी आवट जालो ना जाल्यार. ना ना तेंचो डेटा खंयच वचना आनी इवन तुका कोण फोन करता पळय हम्म. तेका तेजें नांव सुद्दां आयडेंटिटी सांगपाची खंयच गरज ना. इवन ओके. जो आमकां सुद्दां जो डेटा वयता पळय आमी कोणाकूच तो शेअर करिना. ओके. युथांच्या एक जालो पोर्नोग्राफी तुमी सांगल्या प्रमाणे हम्म. आनी युथ केका केका एडिक्ट जाता. एडिक्शन्स केका केका आसा युथांचे बेसिकली नॉर्मल चड पळोवंक गेले जाल्यार. पळय एडिक्शन अल्कोहोल हो मोस्ट कॉमन जालो. आतां तूं आतां आमच्या फूल आतां भारत देशाचो समज तर तूं हें काडूंक गेलो रेट काडूंक गेलो जाल्यार गोवा म्हाका दिसता 4थ्या नंबराचेर बीन आसतली. फर्स्ट अरुणाचल प्रदेश आसा, मागीर छत्तीसगड आसा. तेंचो रेशो कसो अरुणाचल प्रदेश म्हाका दिसता 5.1 आसा म्हणजे 10तले 5वो मनीस तरी सोऱ्याक आता वयता. आता गोवा इतलो हेजेर आसा हम्म. चवथो हेजेर हय गोवा ड्रग 4थो एडिक्शनाचेर. आसा सो दिसता म्हाका म्हाका ओके. एक्झॅक्ट आतांचोच हें खबर ना पूण मे बी 4थो आसा. त्रिपुराच्या फाटल्यान आसा 4थो. म्हणजे गोंयान कशें आतां तूं पळोवपाक वचत 10तलो 3रो किंवा 4थो मनीस म्हणजे 10तले 4 मनीस तरी अल्कोहोल हे म्हणजे यूज करता. आनी आमी आतां एडिक्ट केन्ना म्हणटले आतां एक अल्कोहोलाचो सुद्दां एक पॅटर्न आसा. एक विकेंडाक नाल्यार कशें एक मदीं खंयचो तेंचो एक कितें टायम आसा फिक्स म्हणजे कितें पार्टी ह्या हेका जेन्ना मनीस एडिक्ट जाता तो कसो तेका फिजिकली खूब कॉम्प्लिकेशन येता. आनी तो तितूंत तेकाय खबर आसता की जाणून जाल्लें आसता की आपूण सोऱ्याक लागून हें आपलें पाड जालां. आमचे कडेन तशेंच पेशंट येता पूण तो तितूंतल्यान भायर सरपाक हम्म. शकता. तो मनाचेन करता तो तयारी पूण भायर सरपाक शकना. त्या टायमार कितें करता? त्या टायमार कसो भायर सरतलो त्या त्या सिट्युएशनान? टायमाचेर आमी कशें करता सांग आमच्या बीन हॉस्पिटलान आमी एडमीट करून दवरता हांगा थंय मोती दोंगरार हॉस्पिटल आसा गव्हर्मेंटाचें एडमीट करून दवरता. कशें आतां सांग तो सोडूंक कित्याक सोडिना कोणी अल्कोहोल की तेका फिट्स बीन मारता तें आयकलां तुवें मण्णे मारले म्हणटा पळय आमी हय. तें जाता. विड्रॉवल सिम्पटम्स जे आसा पळय मण्णे मारपाचे नाल्यार हॅलुसिनेशन आमी भास जाता म्हणटा पळय तेंकाय जाता. तेंकाय जाता त्या तराचो म्हणजे आंगार कोण तरी सट्टा म्हणटाले ते कोण तरी आपल्या कडेन उलयता म्हणटालो आनी तेंकां एक्चुली तें दिसता. त्या हितून टायमाचेर सोडलें म्हणटकूर कशें तें एक खूब टायम जालो ते रगतान वचत आसा सोरो आनी एकूच फावटी समज तो बंद केलो न्हू ह्यो सगळ्यो सिम्पटम्स दिसपाक लागता म्हणून ते लोक सोडपाक करिना. मागीर तेंकां एडमीट करून आतां गोंयान खुबशीं प्रायवेटूय आसा डी एडिक्शन सेंटर आसा म्हणजे थंय एडमीट करून हें सोडूंक शकता. इवन बाय आतां खुबशे रेशो सुद्दां पळयले न्ही. इवन हम्म. गोंयचो असो एक्चुअली रेशो म्हाका मेळोंक ना बट हम्म. खुबशी प्रेग्नंट बायलां सुद्दां आमच्या हम्म. अल्कोहोल घेता ड्रग्स घेता. ते कशी भायर सरतली? कारण तेंच्या खातीर भुरग्यांक त्रास जातलो. ती कशी भायर सरपाक शकता? हय तेंकां मेनली कशें आसता कावन्सिलींग करपाची खूब गरज आसा. कावन्सिलींग आमी तेका सायको एज्युकेशन म्हणटा म्हणजे तेंकां सांगप जें तूं कितें खाता म्हणजे कावन्सिलिंगाचो एक पार्ट आसा. तितून तेंकां सांगप की खातलें तें तुज्या भुरग्याक पावतलें म्हणजे प्लेसेंटान पयलीं वयतलें फिटसा कडेन पावतलें ह्यो सगळ्यो गजाली तेंकां पटोवन दिवप. नाजाल्यार तेंकां म्हणजे एक थेरपी चालू करप खंयची आतां आमी MAT म्हणटा मोटिवेशनल एनहान्समेंट थेरपी ती तेंचेर आमी करूंक शकता. CBT करूंक शकता कॉग्निटिव्ह बिहेवियरल थेरपी त्यो चालू करूंक शकता. मातशें डिटेलान एक्सप्लेन करा कारण शब्द कळ्ळेपणांचे. हय पळय मोटिवेशनल एनहान्समेंट थेरपी म्हणजे मरे तेजी एक व्हडली एक ती हें आसता एक कोर्स आसता तो तेका बरो टायम लागता. भितून फक्त आमी कशें तेका मोटिवेट करप आनी तेका दुसरे त्या जाग्याचेर दुसरी तेंकां कामां दिवप आनी सोरो हो कसो सोरप सोऱ्याच्या जाग्यार म्हणजे एडिक्शन कसलें आसा तें तेज्या जाग्यार आनी खंयचें सबस्टिट्यूट कितें काम करतलें तें करप. आत्तां हांवें CBT एक म्हटली पळय CBTन कशें जाता सांग जे एक मनीस नेगेटीव हितून गेल्लो आसता सामकोच जाल्यार तेजी नेगेटीव जें कितें कितें आसा पळय तें आमी कशें मेनली तें पळोवन घेता. तेका पॉझिटीव तेज्या भितर आनी कितें घालूंक शकता म्हणजे एक खंयचें आसा नेगेटीव म्हाका बरें दिसना म्हाका हेंच ना तेंच ना रिप्लेस करता ह्या जाग्यार. रिप्लेस तेज्या जाग्यार आमी फक्त रिप्लेस आमी करिना तेंच्या हितून आतां पयलीं एक टायमार जेन्ना म्हणटाले की दादल्यांक टेन्शन आसा ते सोरो घेतात अल्कोहोल ते एडिक्ट जाता. पण आजकाल पळयल्यार फिमेल सुद्दां त्या गोश्टी कडेन एडिक्ट जावपाक लागले आसा. तेका मेजर कारण कितें फिमेल्सांचें? तशें मेजर अशें ना रे पयलींच्यानूय तशें आसलेली फिमेल्स आतां तूं सिक्कीम बीन म्हाका दिसता इंडियेन नंबर 1 स्टेट आसा दिसता अरुणाचल प्रदेशाच्या फाटल्यान मे बी अशेंच कितें तरी आसतलें कित्याक थंय मे बी तें कोल्ड रिजन आसा आनी म्हणून थंय कोण तरी सोरो पिता म्हणजे एडिक्ट जाल्या बायलां तें खबर ना. गोंयान सुद्दां म्हाका दिसता खूब कमी आसा. गोवा 7-8 नंबराचेर आसतलो हें म्हाका एक्झॅक्ट हें खबर ना रँकींग तें मागीर हांव व्हेरीफाय करून हें करता तुका तें तशेंच आसतलें.
आतां तूं एग्जॅक्ट कारण आमी सांगूंक शकना. आतां तूं मे बी वेस्टर्न कल्चर आमचे कडेन खंय तरी येयला तेका पळयता आमी, नाल्यार स्क्रीन मोबायलाचेर कितें पळयता, मुवीन दाखयता, त्या लागून जाता तें कळना. इवन आतां थोडे पेरंट्स सुद्दां अशें म्हणटात, थोडे पेरंट्स की बाबा तूं कॉल्ट्रा जा म्हणटा तातूंत सोरो घेवन आ, तूं सॉफ्ट ड्रिंक पिया. तांच्या फुडल्यान हं, पेरंट्स सॉफ्ट ड्रिंक म्हळ्यार सोरो पियातात हं, आनी मागीर 18 जातकूच पिवप म्हणटात. जे गायडन्स दितात, पेरंटींग दितात पळय टिप्स, हं. हेज्या लागून खंय तरी भुरगे तेका एडिक्ट जाता. ह्या दृश्टीक म्हळ्यार कळें कितें पळोवप किंवा हेजेर कितें केल्यार बरें हेजेर. ते खुबशे पेरंट्स अशें सांगतात. 18 जावन हें करा ना, हय. तशें कोण पेरंट्स सांगचे ना. सांगता जाल्यार बरें आसा, थोडे ओपनली सांगता म्हणजे आतां तरी हें करूं नाका, एकदां तुजी मातशी वर्सां जावंदी म्हणून. पूण ते एक्चुअली पेरंटींग टिप्स एक्चुअली रॉंग आसा न्ही. हय, ही रॉंग, ही इवन रॉंग. थोडे खुबशे कॉलेज स्टुडंट्स, स्कूल स्टुडंट्स तेंच्या खातीर तुमची मेसेज कितें आसपाक शकता? अल्कोहॉल की हेका लागून मानसीक प्रॉब्लेम्स खूब जाता न्ही. हय, एडिक्शन खंयचेंय करता न्हू तें बरे गजालीचें करपाचें. हे पाड ओके. सगल्यांक खबर आसा म्हणजे मानसीक आजार हो जातलोच, ते करून तुका फिजिकलूय खूब आजार जावपाची शक्यता आसा. जी लिव्हराक प्रॉब्लेम जातलो, मागीर कार्डिओवॅस्क्युलर तूं म्हणटा हार्टाचो म्हणजे बीपी वाडटा, स्ट्रोक येता, ही सगळीं कारणां आसा. भाई आनीक म्हाका सांगा स्पिरिच्युअल थिंग्स म्हटल्यार हं, बुकां वाचप, गितां वाचप, जे सगळे हं, स्पिरिच्युअल थिंग्स आसा. हे हं. करतकूच मानसीक प्रॉब्लेम कमी जाता काय हेका लागून एक्चुअली ते कावन्सिलिंग किंवा गायडलायन घेवपाकूच जाय? प्रश्न कळना म्हाका. थोडे जाणां म्हणटात हं, की आपल्याक जे प्रॉब्लेम्स आहा तूं हं, स्पिरिच्युअल बुकां वाच. हं, सगळे गजाली सॉल्व जातल्यो ऑटोमॅटीक. हं. ते वाचतूक एक्चुअली सॉल्व जातात काय एक्चुअली खऱ्यांनी गायडलायन्स घेवपाक जाय त्या प्रॉब्लेमा खातीर? पळय तें कशें आसा, पर्सन टू पर्सन आसा. थोडे भितरल्यान सामकें बरें जावन वयता, थोडे भितून ते कशे ते रिलेट करून घेता स्वताच्या हितून. ओके. एक्चुअली आमी बीन सांगता म्हणजे कशें कोणी समज तर मानसीक आजार आसा जाल्यार तेगेलो एक मातसो टायम टेबल आमचे कडल्यान कितें चेंज करपाक मेळटा पळय तें करून घेता. म्हणजे सकाळचें तूं योगा कर, मातशें मेडिटेशन. योगा म्हणजे तें मोटें कळ्ळें, कांय न्हू आं. कळ्ळें. तें ताडासन माडासन तसलें कांय ना. सिंपल तुमी मेडिटेशन करा, मागीर हें आमचो कितें म्हणटा तें अनुलोम विलोम. हय ते प्राणायाम ते करा. तितून म्हणजे कशें जाता मायंड एक मातसो रिलॅक्स जाता आनी एक कशें आसता सकाळची जी सनलायट मेळटा पळय, हे डोपामाइन हांव म्हणटालो पळय, तितूनय तो खूब प्रभाव करता. म्हणजे तुका एक हॅप्पी हार्मोन तो रिलीज जाता आनी तुका बरें उरता. आनी एक्चुअली अशें म्हणटात न्ही आतां आमी ड्रग्सांचे हेजेर उलयतात. हे हं, एडिक्शन बरें न्हू. खुबशे जाण आतां स्पिरिच्युअल गजाली किंवा बुक्स वाचून सुद्दां तेंचो हं, मायंड वेगळोच तरेन एडिक्ट जाल्ले आसा. ते आनी कांय करूंकच सोदना. हं. अशा लोकांक कशी भायर येवंक शकता? जी एका खातीर एडिक्ट जाला, भायरूच येवंक पावना. तेच गजालीक खूब इम्पोर्टन्स दितात, ओव्हर इम्पोर्टन्स दितात. त्या लोकांनी कशे भायर येवपाक शकता? आनी तेका लागून बाकीचे सगळे गजाली हालतात. म्हणजे कितें म्हणटा तूं बुक्स आनी म्हणल्यार तेका एकदां हं, हं, थोड्या गजाली घेता. आमी म्हणटात की भुरगो मोबायलाक एडिक्ट जाला. थोड्या हं, जाणांक बुकां एडिक्शन जाता, एडिक्ट जाता. फक्त हं, बुकांच वाचतले. ते कांय हं, करूंकच भोंवचे ना. जेवण नाका, हं. खाण नाका. हय तेंच हांव म्हाजे पळय हय. एक थोडे टायम पयलीं हांवें सांगलां म्हणजे खंयचीय आमी एडिक्ट जालो आनी तो आमच्या स्वताच्या जिवनाक त्रास जाता आनी आमच्या घराच्या मनशाक समज जर त्रास जाता न्हू तेन्ना तुवें तो चिंतपाचो कितें तरी प्रॉब्लेम आसा तितूंतल्यान आपूण स्वता जावन तो भायर येवपाचो. तो समज तो येवपाक जायना जाल्यार कशें तेजे कोणी फ्रेंड्स आसा, घरा कडलीं कोणूय आसा, तेंच्यांनी तेका मोटिवेट करपाचो, खंय तरी प्रोफेशनल कोण आसा त्या लोकां कडेन व्हरपाक. एक्चुअली एज पर्संटेज कितें आसा? म्हटल्यार जे मानसीक प्रॉब्लेमां फेस करपाक स्टार्ट जाला अशी? तशी म्हणजे 15च्यान अशी हें जाता, चालू जाता. 15 15चे हय 15 10चे सुद्दां आमकां केसीस येता थोडी. 10चे? हं, 10 वर्साच्या 10 भुरग्यांक कितें प्रॉब्लेम्स आसतात आसता, मानसीक? मानसीक आसता. एकदम मदीं भिरांत शेअर शकताले. पळय कशें म्हाजे कडेन ज्यो केसीस येयल्या पळय, अश्यो भिरांत दिसता त्यो म्हणजे एन्झायटी आमी म्हणटा पळय, सोशल फोबिया किंवा पॅनीक अटॅक येवपाचे, तसल्यो केसीस येता आमचे कडेन केन्ना. भंय दिसता हो खूब कॉमन आहा. ताका सोल्युशन्स कितें नॉर्मली? ते लायट बंद केली भंय दिसता हं, आपल्याक, एकटो हय, चलपाक भंय दिसता. हं, हं. हेका नॉर्मली कॉमन प्रॉब्लेम अशे हय एक्चुअली. कॉमन प्रॉब्लेम म्हणजे तेका थेरपीज आसा आनी एंटीसायकोटीक तेका थोड्यो टॅबलेटी. आतां ओके, डॉक्टर कोण आसता तुका बरे भशेन सांगतले. ओके, त्यो गुळयो दोनूय टायम रे, दोनूय हे ओके. वांगडा चलचें पडटा. आमी मरे एक एक्सपोजर थेरपी म्हणून दितात, जे कोण एन्झायटी हे फोबिया तूं आतां म्हणटा पळय, हो. म्हणजे ते एक्सपोजर म्हणजे कितें आतां कोणाक भंय दिसता कितें वयर खंय तरी वचोन रावपाचें, हायट फोबिया कोणाक आसता पळय, तेका थंय व्हरप, तेका तो एक्सपोज करप, तो हें कळ्ळें. आसा तो. तितून खुबश्यो ह्या गजाली कमी जाता. आनी हायर स्टेज कितें आसा? एक नॉर्मल तुमी सांगले 10 आनी हायर स्टेजीचो कितलो येता? तश्यो हायस्ट म्हणजे नॉर्मली. जाणटेले येता. 80 ओके. आसा आमचे फॉलोअप केसीस येता आमचे कडेन. तांकां कितें प्रॉब्लेम आसता नॉर्मली? तांकां अश्यो डिमेन्शिया म्हणजे याद बीन उरना पळय,
ओके. अल्झायमर डिसीज एक आसा तेंचे, त्यो केसीस बीन येता आमचे कडेन. म्हटलं याद उरना हो ऍक्च्युली डिझीज हो. हय, एक तराचो तो हे मानसीक आजार तो याद ओके. उरना, डिमेन्शिया म्हणटा पळय तेका. ओके. एक थोडी वर्सां जाता पळय, हम्म. मनीस जाणटेपणान मातशे लागीं येता तेन्ना तेंकां खुबशे जाणांक ह्यो याद म्हणजे कंप्लिटली याद उरना. आतां आमकां याद उरना. आता दिसून गेलं तुमका हय, एक तो आज तो हय, एक हय. म्हणून सांगता. आत्ता येता आसतना हांव म्हाजो फोन घरा कडेन विसरून येयलो. हें नॉर्मल आसा. तेंचे कडेन कशें जाता सांग, की ते आतां घरांतल्यान भायर सरले, तांकां घर आपलें खंय तें खबर आसना. ओके. एका टायमाचेर आपूण कोण तोवूय खबर आसना. ओके, म्हणजे टोटली ब्लँक हय, जाता. ब्लँक जाता. त्या लोकांनी कितें करप तर? हे खूप डेंजर केसीस न्ही. हय, डेंजर म्हणजे तेका आतां फॅमिलीचो रोल मरे खूब इम्पॉर्टंट आसा भितून. हम्म. फॅमिलीन तेका कशें भुरग्याक जशें केअर घेता पळय, तशें तेजो घेवचो पडलो. जी मेमरी गेल्या पळय, ती काय परत येवपाक शकना. फूल वॅनिश ती गेली. आतां फुड्यांची मेमरी वचूं जायना म्हणून थोडे डॉक्टर कितें एंटीसायकोटीक तेका ट्रिटमेंट चालू करता. ऍक्च्युली भाई खुबशे जाणांक सुसायडल थॉट्स येतात. हे बेसिकली हेजें कारण कितें? ते खंयसून हेजी सुरवात जाता सुसायडल थॉट्साची? सुसायडल थॉट्स येता पळय तेजें कारण म्हणजे जे डिप्रेशनान लोक वयता पळय, ह्यो मोस्ट कॉमन तेंचे कडेन आसाय. म्हणजे स्वताक सोंपोवपाचें. म्हणजे आपलें आनी कांयच उरना अशें. तेंकां घेता नाल्यार कशें आसा फॅमिली हिस्ट्री समज तर आसा, घरान फाटीं कोणी तरी केल्लें आसा, जाल्यार त्योवूय म्हणजे तेंकांय थॉट्स येता हे खूब. एक फॅमिली हिस्ट्री खंय तरी आसा जाल्यार, नाल्यार कोणी हे एडिक्ट जाल्ले आसा पळय ड्रग्स बीन ते, तेंकां ते ह्या वर्ल्डान नासतात. सोंपोवपाचें, आपल्याक स्वताक सोंपोवपाचें. आता हे कमी कशें जावपाक शकता? कारण सुसायडल थॉट्स खूब हं, जावपाक लागले आसा. हं, एक तर सुसायडल थॉट्स जाता हं, युथांचे, नाल्यार हं, एक तर खंय तरी रोड एक्सिडंट जाता. हं, सो हं. हे कमी कशें जावपाक शकता? कमी ते डायरेक्ट काय जावचें ना. आतां सुसायडल थॉट्स येवप आनी सुसायड करप ह्यो दोन गजाली आसा. खूब जाणांक आपल्याक सोंपोवपाचो दिसता, पूण कोण तरी एकलो खंयी पावता आसतलो म्हणजे ते कमीट करपाक, वीच इज क्रायम. ते करूं जायना कोणें. आतां ते कमी करपाचें कशें आसा सांग, जशें तुका सांगलें जी कोणाक समज तर मानसीक आजार आसात न्हू, जाल्यारूच हे कोणी अशें करता. आमी ते रूट कॉज कितें आसा तें सोदून काडप पयलीं, त्या मनशान सुद्दां नाल्यार आनी कोणी फॅमिली आसा तेंच्यांनी. आनी तें सकयल म्हणजे रूट कॉज कितें आसा तें सोंपोवपाचे प्रयत्न करप. आता तुमी सायकोलॉजिस्ट म्हणून तुमी प्रिपरेशन तुमचें कशें कितें करतात? एक हं, लोकांक शिकपा खातीर किंवा प्रत्येकाचो मायंडसेट वेगळो वेगळो आसता. प्रत्येकान तुमकां हं, वेगळो ट्रीट करता. सो तुमी कशें कितें शिकतात? तुमची स्टडी हं. कशी आसता हेची? पळय तेंच तुका सांगता की पर्सन टू पर्सन हें खंयचीय जी दुयेंसां आसता पळय, पर्सन टू पर्सन डिफरंट आसता. आमकां आतां पयलोच मनीस येता पळय, एक दिसान तेगेलें कांयच कळना आमकां. म्हणून आमचे कडेन कशें आसा 15 डेज एक हें आसा टायम आसता, त्या भितून फॉलोवपाक येता. त्या हितून जाता मागीर. आनी तूं जर म्हटलेलें पळय की पेशंटाचो कॉन्फिडन्स कसो घेवपाचो, तो रेपो बिल्ड बीन जाता पळय. आतां तेका दिसता की ज्यो कॉन्फिडेन्शियल गजाली आसा त्यो म्हाजे कडेन शेअर करपाच्यो आनी ते करून कितें तरी तेजें बरें जातलें आनी फॅमिलीचें बरें जातलें. त्या हितूंतल्यान ह्यो गजाली घडटा मागीर. तुमी रॅपो बिल्ड काय करतात? नॉर्मली विचारीत जाल्यार. कारण रॅपो बिल्ड करप आनी तेच्या वांगडा रावप तसोच हं. खूप गरजेचें आसता. तुमी बिल्ड अप कशें करतात? म्हणजे सुरवातीक तांकां कितें सांगतात? ना तशें कांय जायना. नॉर्मली नांव गांव कितें तें विचारप, मागीर तुका कितें आजार आसा, ती सगळी हिस्ट्री घेवपाची, ती तेका एक कळ्ळें. आनी एक वराचो आनी एक हें वयतलो. तो मोठो हें आसा कळ्ळें. तेका. ना केन्ना पेशंट हं. फ्रस्ट्रेट जायना तुमच्या कडेन? जाता, की जाता. तुमी त्या टायमार कितें करता? ते तुमी कंटिन्युअस लोकांक ट्रीट करता आसतले आनी दोग जाणां मदीं हं. फ्रस्ट्रेट जावन गेले, तुमचेर राग काडलो खंय तो तो. तुमी त्या टायमार कशें कितें? ना ते प्रत्येकाची तकली खंय ना खंय हं, घालतातूच. हं. फ्रस्ट्रेट म्हणजे आतां आमी प्रिपेरूच करपाचें न्हू. आतां समज तर आमी मिलिटरीचो समज ते काम करताले, आमी चिंतून धरचें पडटलें की खंयच्यान तरी आमकां गुळी येतली म्हणून. ते प्रिपेर आसता आमी. ओके. फ्रस्ट्रेट जाता तें व्हडलें कांय ना. म्हणजे ते मानसीक आजार आसा म्हणून आमचे कडेन येयला न्हू. सो तें आमी समजून घेता. आता बेजीक म्हाका एक विचारपाक जाय, एज कॅटेगरी 18 ते 25 मदीं, हं, युथा मदीं मानसीक प्रॉब्लेम बेसिकली कितें आसा आनी हेजें सोल्युशन कितें आसा? कित्याक हांगारूच खंय तरी युथांची लायफ हं, इम्पॉर्टंट आसा. हं, हांगार जें कितें करता तेजेरूच खंय तरी फुडें हं, निर्भर आसता. सो हं. युथांचे मरे बेसिकली आतां डिप्रेशनाचे केसीस वाडत आसा, एन्झायटीच्यो केसी वाडत आसा आनी हे सबस्टन्स एब्यूज जे आसा पळय, अल्कोहॉल एडिक्शन बीन, त्यो केसीस वाडत आसा. ह्यो आमकां मेनली 3 येता आमचे कडेन. तुमी फर्स्ट सांगलें डिप्रेशन. डिप्रेशनाचे सोल्युशन्स कितें आसा? सोल्युशन म्हणजे डिप्रेस मनीस काय एका दिसान जायना. तो एक म्हयनो तरी तेजेच हितून आसा. म्हणजे डिप्रेशनाचे तुका सिम्पटम्स सांगपाक वचत जाल्यार कशें आसता,
एक निरंतर एक म्हयनोभर तरी मनीस सामको आपल्या भितूनच आसा, सोशल विड्रॉवल घेता तो, फॅमिलीच्या कॉन्टॅक्टान नासता, फ्रेंड्साच्या हितून नासता आनी तेका परत परत नेगेटीव थॉट्स म्हणजे आपलें आनी ओके. बरें कांय जावचें ना म्हणून मागीर कशें तेका सुसायडल थॉट्स येता, खूब तेका भूक लागना, न्हीद पडना, तेगेलो एक पॅटर्नूच चेंज जाल्लो आसा. जाल्यार तेका आतां ट्रीट करपाक कितें तेजें तें हिस्ट्री घेवन मागीर आमी थोड्यो थेरपीज चालू करता तेज्यो, तेका आमी मोटिवेट करपाचें करता. जशें हांवें मातशें एक पयलीं सांगलें पळय CBT बीन थेरपी त्यो तेजेर चालू करता आनी तेकाच पॅरलर ज्यो एंटीसायकोटीक मेडिसीन डॉक्टर कितें दिता पळय ती चल्लेली आसता. आता डिवोर्स खूप जाता हेजें कारण सुद्दां एक मानसीक प्रॉब्लेम जावपाक शकता किंवा आसात न्ही. ते कित्या खातीर? डिवोर्स रे फाटींच हांव फ्रेंडा कडेन उलयतालो, फ्रेंड म्हाका विचारतालो डिवोर्स कित्याक जाता, हांवें तेका कितें आन्सर दिवचें, मॅरेज म्हटलें, हां. मॅरेज जाता म्हणल्यार डिवोर्स जाता. सो एक्चुअली हेका मानसीक अशें कारण कांय ना रे, आमचें कशें आसा लग्न जावचे पयलीं आमी खुबशीं आमचीच डेल्युजनल हें तयार करता, ओके. सरावंडींग म्हणजे हें करतलें म्हणून, व्हर्चुअल हो सगळें हो रिअलिटी. एक मायलस्टोन हें करतलो, हां. तें थोड्यांचें जाता थोड्यांचें जायना, हं. कळ्ळें तुका. त्या लागून एक आनी कशें लास्टाक मॅरेज म्हणटा तें इन्स्टिट्यूशन न्हू, तें तुजें कशें अंडरस्टँडींग बेज आसता, तें मातशें खंय तर वयर सकयल हें जालें जाल्यार इम्बॅलन्स जाल्यार तें मागीर फुडें वचना मागीर. ना हांवें न्हू एका फ्रेंडाक नॉर्मल उलयता तिणें वचोन हं. म्हाका सांगलें की आपल्याक प्रॉब्लेम सगळे लग्न जावन चड येवपाक लागले. लग्ना पयलीं आपूण एकटो आहलो बरो आहलो बेश्टो लगीन जालो अशें म्हणटात. म्हणून तुमकां म्हटलें की तशें तेका मानसीक मानसीक आजार असो कांय ना. आतां कोण आसा स्टबर्न जो मनीस आसा हट्टी मनीस, तो हट्टीच उरता. थोडे ओके, मातशे सुदारता मागीर. ओके. आनी एक पेशन्स लेवल खूब हं, इम्पोर्टंट आसा मानसीक लेवलार कंट्रोल करतले जाल्यार. ते तुमी म्हटलें पळय खूब हं. टायम लागता. हो पेशन्स एक्चुअली कसो दवरप किंवा कसो वाडप प्रॉब्लेम्स हँडल करतना किंवा आपूण खंयची ट्रीटमेंट घेताना. कळना म्हणजे आमी हय, हय. खंयचीय गजाल करता मानसीक प्रॉब्लेम आसूं की हं, आपल्या खंयच्या हं, फिल्डार आसूं. हं, पेशन्स हो खूब हं, इम्पोर्टंट आसता कित्याक पेशन्स जितलो आसतलो तितलो त्या फिल्डार काम करपाक मजा येतली. हं. सो तो पेशन्स कसो वाडप युथांनी आसूं किंवा जनरल लोकांनी खंयचे प्रॉब्लेम सॉल्व करताना. पळय प्रॉब्लेम तेच सांगता तुका एका मिनटान काय कितें अशें हं. चुटकी बजावची काय ते हां. चेंज काय जावचें ना. हो टायम हो इतलोच. हं. आतां खंयच्या आतां ट्रिटमेंट सुद्दां घेता न्हू तेका 6 म्हयने तरी लागता बरो सामको क्युअर जावपाक. 3 म्हयने तरी वयतात. त्या टायमार पेशन्स कसो डेव्हलप काय म्हणटा तुमकां? थोड्या वेळार मेडिटेशन सांगतात. हं, पण थोड्या वेळार मेडिटेशन आपल्याक जमाना. हं, आपूण कितें करूं? हं, सांगले मोबायल सोड, मोबायल ना हं, कसो सोडूं? हं. सो त्या टायमार किंवा त्या फेजार कितें करप त्या लोकांक? ती तुका सांगता पळय की मातशी आमची जी केमिकल इम्बॅलन्स जाली न्ही हं. तिका बॅलन्साक हाडपाक ज्यो एंटीसायकोटीक डॉक्टर कितें हं. टॅबलेटी दिता पळय त्या हितून मरे थोडीशी तेंगेली जी हट्टीपणा आसा कसो सोडूं हें करूं तें मातशें तांकां मोटिवेशन मेळटा त्या हितूंतल्यान. म्हणजे थोड्या गजालींक हय, हय, टॅबलेट्स हय, जायच हय, पडटा. हय, हय, जाय पडटा. ओके. आणि ॲक्चुअली सर बाई हं. फिमेल्सांक चड डिप्रेशनाचे प्रॉब्लेम किंवा मेंटल मानसीक प्रॉब्लेम चड फिमेल्सांक आसा काय मेलांक आसा? कित्याक अशें आयकलें वयता की फिमेल सगळे गॉसिप्स करून सगळे ओपन अप जाता आनी दादले जायना म्हळ्यार मेल्स जायना. हय, तें मातशें आसा. आतां चेडे कशे आसता सांग कितें प्रॉब्लम आसा जाल्यार तो आपल्या भितरूच दवरता. हं. चड सांगूंक वचना. आनी सांगलें जाल्यार तांकां कशें दिसता की फकाणां कोणी करीत हें करीत. चेडवां मोस्टली सांगूंक वयता. फ्रेंडाक सांगता नाल्यार आनी कोणाक तरी सांगता आपल्या कडेन प्रॉब्लम कितें हं. तरी आसा म्हणून. हें मातशें हांवें आयकल्लें भितून. पण ॲक्चुअली कितलें तेजी खरें आसा स्टडी तेजें सोल्युशन? स्टडी हांवें म्हणजे तशी वाचलेलें म्हाजे कडेन हें कांय ना, रिपोर्ट कांय ना. ओके. हें आयकलेल्यो म्हणजे गजाली. तुमच्याकडे अशे केसीस येयना नॉर्मली? येता रे तश्यो येता. मेलूय येता, फिमेलूय येता. आतां चड खंयच्यो चड येता त्यो बॅलन्स म्हाजे कडेन ओके. चडश्यो येयल्या. मे बी फिमेल चड येयले आसत. फिमेल्सांचे कसले टायपचे असतात नॉर्मली सांगपाक गेल्यार कॉमन खंयचे आसात ते येतात? कारण समज कॉमन आसा आनी तुमी हेजे सोल्युशन सांगलें जाल्यार खंय तरी ऑडियन्सांक युजफूल जावपाक शकता. कॉमन ह्योच एन्झायटीच्यो आसता. खूब एन्झायटी. एन्झायटी, पॅनीक अटॅक बीन तांकां येता पळय, जाल्यार जनरलायज एन्झायटी. म्हणजे ओके, स्पेसिफीक खंयच्या गजालीचो तांकां भंय दिसता ओके. करपाक आनी तांकां जे पाल्पिटेशन आमी म्हणटा पळय, कलकलता म्हणटा पळय, तशें तें चालू जाता. त्यो म्हाजे कडेन मोस्टली त्यो केसीस येता चडश्यो. आनी मेलांक? मेलाकूय ह्योच एन्झायटी आसता, हं. डिप्रेशनूय आसता भितून, सबस्टन्स एब्यूजूय हं. आसता भितून, जे ड्रग ओके. हें आसता ते. मागीर आमी हेंचेर उलोवपाक गेल्यार खुबशे गजाली आसा, पण हेजेर हं, एक मेजर सोल्युशन काडीत. हं. प्रत्येक घरांनी ते फॉलो करीत जाल्यार मानसीक प्रॉब्लेम कमी जातले. जाल्यार अशें सोल्युशन ते कितें आसतलें? पयलीं बीन कशें जातालें की एक जॉयंट फॅमिली हं. आसताली न्हू. आतां कशें जाला हें घराय हं. ब्रेक जायत गेल्या. आतां
जॉयंट फॅमिली अशी कन्सेप्ट ना, आतां न्युक्लियर जायत गेल्या. आनी त्या कारणान कशें जाता, पयलीं बीन आजये कडेन उलोवप जातालें, आज्या कडेन उलोवप जातालें, नाल्यार काकाक कितें सांगलें. आतां त्या घरानूच उलोवपीच मनीस नासता कोण. ओके. सो हय, खूब हय, उलोवपाक जाय. उलोवपाक जाय. एक थोडो टायम तरी फॅमिलीक दिवपाची हें आसता, म्हणटा आतां दिवजाय. खुबशे लोक उलयनात. खंय तरी उलयना, आपले उलयना. भितरूच हं, गुंतलेले असतात. हं. हेज्या खातीर खंयचे बुक्स तुमी रेफर करपाक शकता किंवा ई बुक्स वाचून तूं खंय तरी गजाली शिकपाक शकता अशी एक युथां खातीर बूक. हांव तरी छत्रपती शिवाजी महाराजाची बुकां वाचतां. युथानूय तीच वचपाची अशी म्हाका दिसता. कित्याक एक तुमी खंयचोय मनीस समज तर तुमी आयडल धरता न्हू, जाल्यार तुमच्यो खुबश्यो गजाली त्या मनशाक लागून कमी जाता. ओके. म्हणल्यार खंयचें तरी एक इन्स्पिरेशन आपल्याक दवरपाक दोळ्या एक मुखार एक आयडल कोणूय धर, कोणूय आसूंक शकता, आवय आसूंक ओके. शकता, बापूय आसूंक शकता. हांव महाराजांक कळ्ळें. मानता, सो तेजी हांव थोडीं बुकां वाचतां. आनी एक युथां खातीर तुमची एक फायनल मेसेज वयतली आसा जाल्यार कितें आसतली? युथाक लागून अशें की खुबश्यो गजाली आसा, तेजेर आजून सोल्युशन आसा. म्हणजे आमी स्वताक सोल्युशन हाडपाक जायना न्हू, जाल्यार तें डिस्कस करपाची खूब गरज आसा. जे करून कितें तरी फायनली कितें तरी रिजल्ट येतलो. म्हणल्यार प्रत्येक गजाल जी आपल्याक फेस जाता ती डिस्कस हय, करपाकूच जाय. डिस्कस हय. डिस्कस म्हणजे थोड्यो गजाली जायना पळय, म्हणजे टेन्शन घेवपाची गरज ना त्या हितून. ओके. आनी थोडे नॉर्मली म्हणटात पळय की हं, म्हाका टेन्शन जालेलें बारीक बारीक रिजनाचेर. हं. त्या टायमार कशें डील करप? टेन्शन जावप ही मरे बरी गजाल. आतां टेन्शनाचो स्ट्रेस बीन म्हणटा पळय, एक स्ट्रेस कसो एग्जामीचो स्ट्रेस येयलो म्हणटकूच भुरगो शिकपाक लागता. तो बऱ्या तराचो स्ट्रेस. दुसरो स्ट्रेस कितें, तेका शिकपाक जायना म्हणटकूच तेका कितें भंय दिसपाक लागता, नाल्यार आनी कितें तो पोवन वयता, नाल्यार सुसायडल थॉट्स येता. हे नेगेटीव हे. ओके. सो खंय तरी भुरग्यांनी अवेअर जावपाक जाय आपल्या प्रॉब्लम्सा बद्दल आनी हें करपाक जाय. आनी जाता इतके टिचर्सा कडेन आतां म्हाका दिसता स्कुलांनी आतां खुबशे कावन्सिलर्स येयल्या दिसता म्हाका. तेंचे कडेन डिस्कस करपाक मेळटा. म्हणल्यार एक तर कावन्सिलराची हेल्प घेवप, पेरंट्साची हेल्प पेरंट्साची घेवप. हय. मात खंय तरी डिस्कस करप, आपल्या मनान दवरप ना. ना आनीक कशें आतां आमकां फॅमिलीकूय मरे खूब अवेअर जावपाची गरज आसा. कोणूय समज तर असो विथड्रॉल जाता फॅमिलीच्यान, जाल्यार तेका पळोवपाची म्हणजे गरज आसा. कितें हेजो कितें आसा काय म्हणून. असो खंयचो कोर्स बीन आसता नॉर्मली, म्हणल्यार कोण तरी बाबा अल्कोहॉल एडिक्टेड आसा किंवा खंयच्या गजालीक एडिक्ट आहा जाल्यार कोर्स समज असो आसा जो करून भायर सरपाक शकता असो? हय तशें आसा मरे. डी एडिक्शन सेंटर आसा खुबशीं प्रायवेट आसा. अल्कोहॉल एनोमिनस हेंचें आमचें मडगांव क्रिश्चन हेजें कितें तरी एक आसा चर्च. तितूंतल्यान तो कोर्स म्हणजे कावन्सिलींग बीन हे सगळ्यो गजाली जाता मागीर. ओके. म्हणल्यार अशें जें कितें आहा तेच्या रिगार्डींग आपलें हं, सोल्युशन सोदपा खातीर जे इन्स्टिट्यूटान जे हं, गजाली सांबाळून घेवन हं, हें करचें. हं. इन्स्टिट्यूट एक शब्द याद येयलो की आतां प्रत्येक स्कुलांनी किंवा कॉलेजींनी हेज्या रिगार्डींग अवेरनस कशी वाडपाक शकता मानसीक प्रॉब्लमा बद्दल? हय तितके आतां स्कुलांनी एटलिस्ट 3 म्हयन्यांनी तरी वेगवेगळ्यो ज्यो मानसीक आजारां आसा नाल्यार आनी कितें आसा पळय तेजेर अवेरनस करपाची गरज आसा. स्कुलांनी एक्टिवली पार्ट घेवंक जाय. आनी नाजाल्यार कोणूय प्रोफेशनल जे कोण आसा पळय, गव्हर्मेंटूच न्हू भायर खुबशे जाण आसतले शिकलेले, सो तेंची हेल्प घेवपाक शकता. आनी नॉर्मली हाऊसवायफ पळयत जाल्यार खुबशे स्ट्रेसान आसतात, हं, जी घरा कडेन आसतात ती. हं. तेंकां घालून कितें सोल्युशन आसा तेंच्या खातीर? तांकां आतां कशें तेंगेलो कितें प्रॉब्लम आसा तो पयलीं एक हं. खंय तरी बरोवन तरी दवरचें पडलें. कित्याक ओके. तांकां प्रॉब्लम कितें तोच खबर आसना स्वताचो. तो मोठो प्रॉब्लम. ओके. म्हाजे कडेन फाटीं एक तशी केस येयल्ली. तिका खुबशे प्रॉब्लम हांवें सांगलें की तूं आतां नेक्स्ट टायम येतलें तेन्ना ती बरें आनी घे आनी यो म्हणून. मागीर तेजेर एक 4 कितें तरी हाडली तेणी. मागीर ते एक करून तेजेर मातशें कितें सोल्युशन हाडलें. तेका सांगलें आतां हें सोंपलें, पीन आनी आतां उडय म्हणून. परत येता जाल्यार परतून बरोवन हाड म्हणून. ओके. हें एक बारीकशी एडवायस कितें प्रॉब्लम आसा पळय बरोवपाची गरज ना. प्रॉब्लम खंयचे आसा ते स्वताक तरी अवेअर आसूं जाय. तें मागीर तूं मागीर हजबंडाक सांगतली नाल्यार कोणाक आनी कोणी घरांत कोणी बरो मनीस आसा तांकां सांगपाक वयतली.